आम्ही आता पेडे जंक्शन म्हापसा पेडे जंक्शन डेंजरस जंक्शन थंयसर आहा. हो आता व्हिडिओ करून सोदता तो सिग्नल ट्रॅफिक सिग्नल जे आहात हे दिसता पळय सिग्नल आहा आनी जी टोटल 6 सिग्नल आहा ती आता 2 येरो दिसता आमकां ग्रीन जाल्लेले ती 5 सिग्नलां दिसतात. 6वें आहा तें लिफ्टा कॅसिनोचो बोर्डाक लागून. तशेंच हेवटेनूय सेम आहा ह्या सायडीकूच तेंच सेम जाल्लेलें आहा. कॅसिनो प्रायड बोर्ड आहा एक सिग्नल लिफ्टा. म्हाज्या फुड्यान जितेश कामत आहा आनी तसोच प्रतीक शिरोडकर आहा. जितेश कितें म्हणटा हेजेर तूं सिग्नलाचेर या पळय हे जंक्शन आहा न्ही ताजेर उलोवन शेखर बाब तूं व्हिडिओ काडून आनी हांवें हांगा आंदोलन केलां उलयलां. हांगा लोकूय जागे जायना आनी लोकांचे रोखप प्रतिनिधी जागे जायना. सगळे जाण हांगा मरपाक रावल्या. हांगा एक हालींच एक्सिडेंट जालो आनी एक धाकटेचें चली सुद्दां अपघातान गेल्ले आसा पूण लोक जागे जायना आनी सरकार तर जायत ना. आनी ते पुलीस ट्रॅफिक पुलीस म्हण जितले एडमिनिस्ट्रेटीव डिपार्टमेंट आसा ते सुद्दां हाजेर कांयच करतना दिसना. वयल्यान जाता तितल्या लोकांक त्रास चड कशें करचे हे म्हाका दिसता प्लॅनिंग चल्लां. आतां अथंयच पळय अथंय कितें जालां ती सिग्नलां 6 सिग्नलांतली 5 दिसता. कित्याक कारण तो थंय कजिनो प्रायड म्हणून बोर्ड आसा पळय तो थंय लायला आनी ते सिग्नल 1 जे आसा ते ताज्या फाटल्यान उरला झाकून उरला ते. हांगाय तशें जालां. आतां सरकारान एक हांगा उत्तर दिवचें. खास करून हांव खासदार श्रीपाद नायक हाजे कडेन मागता कित्याक फाटीं हांवें ताचें नांव घेतिल्लें म्हाका दिशिल्लें कितें तरी तो बाबा हाजेर इनिशिएटीव घेतलो स्टेप घेतलो पूण हांगा पळयत कांयच घेतना दिसना. एक कजिनो प्रायड इम्पॉर्टंट काय लोकांचे प्राण इम्पॉर्टंट हांगा ते उत्तर श्रीपाद नायकानूय दिवचें आनी हांगचे जे कोण आमदार आसा तो जोशवा आसत कार्लूस बाब आसत हांणी दिवचें कित्याक हें सगळ्यांक लागता. हांगचे कावन्सिलर जे लोकल आहा तांणी दिवचें हाजें उत्तर की तुमकां हो कजिनो प्रायड इम्पॉर्टंट तो कजिनो इम्पॉर्टंट काय लोकांचो जीव इम्पॉर्टंट हें तांणी सांगचें. अरे अशा प्रकारे तुमी मेळत ते करता. हांगा पयलींच हें जंक्शन डेंजर आसा. हांगा क्रॉस करतना जीव मुठीन धरून करचो पडटा आनी ताज्या भायर अशें तुमी सिग्नलां लिपोवंक लागत जाल्यार एक्सिडेंटाक तुमी आमंत्रण दिता मरे. म्हणून हाजेर कितें तें ताबडतोब करचें. कजिनो बोर्ड लायला ते काडचे. ट्रॅफिक पुलिसांक उबे रावंक जाय हांगा सोत्र्यो घालच्यो दुसऱ्यो आनी हे ते वयर ती एडवर्टिजमेंट केल्या ती काडून उडोवची. ताजी एडवर्टिजमेंट आनीक खंय करची दुसऱ्या सायडीन. पूण ह्या जंक्शनार इथे एडवर्टिजमेंट करपाचो हो तरी जागो न्ही. हो काडचो आनी ताजो दुसरो बंदोबस्त करचो आनी सिग्नलां दिश्टी पडटा अशा परिस्थितीन ती दवरुची. हांव हांगा प्रतीक प्रकाश शिरोडकर आमी आयिल्ले आसा तेजे कडेन पेडे जंक्शना कडेन. थंय पळोवंक शकता हांगच्यान हो तो कॅसिनो प्रायडाच्या बोर्डाक लागून पयलींच हे सिग्नल जे आसा ते एक्चुली हे सिग्नल तांकां करचे कित्याक पडले कारण हांगा तेणी पयलींच्यानूच प्लॅनिंग सारकी करूंक ना. पयलींच्यानूच हांगा कितें फ्लायओवर कितें वयर बांदूंक जाय आशिल्लें सारकें प्लॅनिंग करूंक जाय आशिल्लें तें करूंक ना. अर्दी तकली वापरून केला आनी तेचेर उपाय म्हणून तेणी हिची सिग्नली घातल्ली आसा. 180 सेकंडांचे सिग्नल लोकांक हांगा खूब वेळ रावचो पडटा कितलोसो आनी तो रावनूय. आतां आनी एकली व्हडली गजाल अशी समजूंक आयला की येतो कॅसिनो प्रायड पयलींच्यानूच हे कॅसिनोन आमकां गोंयकारांचे तकलेर अशे बसल्ले आसात येवन थंय मांडवीन आनी आतां हांगा बसून कॅसिनोन येवन आमकां त्रास करता. तुमी पळोवंक शकता तो कॅसिनो प्रायडचो बोर्ड जो आसा मदें तेका लागून जितले सेकंड उरलात सिग्नल पडपाक लागून ते सिग्नलाचो एक्चुली हेच्या फाटीं सेकंड्स दाखयता कितले सेकंड्स उरला ते आतां ते बोर्डाक लागून कळना. सो तेका लागून लोकांक कांयच कळना केन्ना गाडी चालू करची केन्ना थोडीं जाणां आपली गाडी बंद करून दवरतात सिग्नल पडला म्हणून. जेन्ना सिग्नल जावंक येता तेन्ना ते चालू करतात तेका लागून आनी थंय लोकांक वेळ जाता. हो कॅसिनो प्रायडाचो बोर्ड आतां पळयात एक सिग्नल हांगच्यान दिसता पण सकयल्यान एक सिग्नल दिसना. ग्रावंड लेवल जेन्ना हांगच्यान घेता तेन्ना हे वचपाचें आसा ते सिग्नल दिसपाना. सो हे जावपाक लागून जबाबदार कोण कारण पयलीं कॅसिनो प्रायड म्हणून ते नाशिल्ले तेन्ना सगळ्यांक ही सिग्नलां बीन दिसतालीं पण हे आतां नेवेच कितें तरी वयर आयिल्लें आसा आनी तेका लागून ह्या सायडीन तशेंच त्या सायडीन दोनूय सायडीन दिसना. तर हांव मागता की म्हणल्यार हे आतां कॅसिनो प्रायड इतलेशे जाता एक्चुली गव्हर्मेंटा कडेन पयशे आशिल्ले तांकां इतलोसो बूथ घालपाक लागून पयशे घालपाक काय नाशिल्ले. हेका CSRची गरजूय नाशिल्ली. तो CSR तुमी इतलोसो बोर्ड घालपाक लागून ट्रॅफिक पुलिसाचो बोर्ड इतलोसो घातलो तुमी आनी तो कॅसिनो प्रायड येदो व्हडलो घातलो आसा वयर वा आनी खंय तरी करा मरे तुमी. तुमकां ते मांडवींतल्यान कांय काडूंक जावंक ना पयलीं कॅसिनो. आतां तुमी कितें जेन्ना नेक्स्ट मॅनिफेस्टो आसा तेन्ना आमी वाट पळोवंक जाय की हो कॅसिनो प्रायड वचून तेन्नाच वतलो म्हणून तुमी फुडल्या इलेक्शनाक सांगता ते हो बेगीन काडचो. लोकांक खूब त्रास जाता हेका लागून आनी हे जाले ते जालेच. आमची पयलींच्यानूच मागणी आसा की हे सगळी जी अरेंजमेंट आसा ती घोसपा गोंदळ केल्लो आसा लोकांक लागून
लोकांक भरपूर त्रास जाता, एक्सिडंट जावपाचे खूब चान्सीस वाडटा हेका लागून. सो हेचे बेगिनात बेगीन कितें तरी व्हडलो उपाय घेवचो आनी कितें तरी फ्लायओव्हर नाल्यार कितें तरी सँक्शन करून लोकांक परमनंट रिलीफ दिवचो. हे बारीक बारीक जे तुमी उपाय करता पळय ते उपाय बंद करचे आनी हे पयलीं काडा लोकांक लागून जो त्रास जाता तो. आनी अशेंच कितें कितें उपाय करून हो परमनंट एक सोल्युशन दिवचें सगळ्या लोकांक लागून. देव बरें करूं. आतां पळय आमी ह्या पेड्याच्या जंक्शनार उबे आहा पळय ते सिग्नल पळय मुद्दम आमी सायडीक आतां आयिल्ले आसा, सायडीच्यान सिग्नल पळय ते जे सकयल्ले कितले सेकंड्स बी उरल्या पळय तेय दिसना. ताचे वयले सिग्नल आहा जे ग्रीन कलरचे एरो दाखयता पळय ह्या सायडीन ते सुद्दां समोरल्यान जी गाडी येता ते कित्याक गाडयेची लेवल मातशी सकयल आसा. आमी मातशे कॅमेरा वयर दवरला पूण गाडयेन जो बशिल्लो आसता ताका ते सिग्नल दिसना. आनी आज हांगा येवपाचें कारण अशें की हांव मुद्दम सांगूंक सोदता की खूब लोकांनी ही बाब शेखर नायक हाका फोन करून ही कंप्लेंट दिल्ली आसा. म्हणून शेखरान म्हाका फोन केलो आनी सांगलें की यो म्हणून हांगा अशें अशें जाता तूंय पळय म्हणून कितें घडटा तें. म्हणून आमी आयिल्ले आसा कित्याक हो व्हिडिओ करपा फाटल्यान लोकांचेच हांगा लोकांचीच मागणी आसा की बाब शेखर तूं हाजेर कितें तरी व्हिडिओ कर आनी प्रशासनाक जागे कर म्हणून आमी आयिल्ले आसा हांगा की मुद्दम पळय. कारण कोणें सांगिल्लें की गाडयेन आमी येतना ती सिग्नलाच दिसना म्हणून सकयल्ली आनी बाब प्रत्येकान म्हणलां तशें जे सेकंड्स आसा कित्याक लोक खूब जाण हांगा सिग्नल पडला म्हणून पेट्रोल डिझल वाजोवपा खातीर गाडी बंद करून रावता आनी मागीर जेन्ना ते आंकडे दिसता पळय कितले जाले ते सेकंड्स तेन्ना स्टार्ट करता. जर त्या सेकंडाची गरज ना जाल्यार काडून उडया मरे तो. आनी ताज्या वयल्या त्या ग्रीन लेफ्ट एरो आनी रायट एरो दाखयता ताजी तुमकां गरज दिसना जाल्यार तोय काडून उडया. कित्याक तुमी स लायल्या तर थंय तुमकां जर दिसता 2 इम्पॉर्टंट ना कसिनो दिसप चड इम्पॉर्टंट जाल्यार ते 2 आसा ते काडून घरा व्हरा तुमच्या त्या आमदाराक गिफ्ट दिया नाल्यार आमी दिता आमकां स्क्रूड्रायव्हर दिया. अरे तुमकां जमना एक आमदाराक दिया एक खासदाराक दिया काडून ते 2 आहा ते. कित्याक हांव मागता तुमचे कडेन ही हास्यास्पद गजाल न्ही पूण आज हांचेर जोक आमकां करचे पडटा. पूण हांव सिरियस ही गजाल हांगा कोणाचो प्राण वचूंक शकता कारण हांगा क्रॉस करतना भयंकर धानल जाता आनी लोक हांगाच पयलीं ताटकळत उबे आसता 1.5 मिनटां तांकां केन्ना काय त्या सायडीन फास्ट क्रॉस करता अशें जाता. कित्याक हांव हांगा रावता आनी म्हाकाय म्हजो स्वताचो अनुभव हांव सांगता की आमकां तेवटेन जर पावतलो दुसऱ्या सायडीन ते 1.5 मिनटाच्या उपरांत मातशे 30 सेकंडा खातीर ही सायडीची सिग्नलां ओपन जाता. ताज्या भितर आमकां तेवटेन वचपाचें आसता म्हणून हांगा रेसींग स्टार्ट जाता. म्हणून मदीं कोण येता लोक पळोवचे ताका उडोवन चल्ले अशी परिस्थिती हांगा आसा. तेन्ना हें कितें तुमी केल्या पळय घाण कितें करून दवरल्या पळय कितें म्हणटा आमी ताका विद्रुपीकरण जें तुमी केलां तें हांगा सारकें करचें आनी बेगींतल्या बेगीन परत एकदां सांगता हो जो पास जाल्लो तुमचो कितें तो फ्लायओव्हर बियर आसा तो बेगीन सँक्शन ताका हाडा आनी हें काम कंप्लीट करा.